या भव्य आणि गौरवशाली महोत्सवात बडा उमेदीन तुम्ही उपस्थित राहिल्याबद्दल तुमचे अभिनंदन करतो. झाड कशी 300 स्पेशालिटी किती आहे झाडाची? सावटे असलेली ती सध्या स्पेशल झाडा झाड घालले ते मनी प्लांट तुमकां झाड मेळटा पोटा मेळटा ती कशी तुम्ही पयलीं दवरता उदक घातला ते कशाची कोल जाता तेव्हा तुम्ही टेबलाचेर खंय भायर ऑफिसात दवरपाक शकता आनी हेजी उदक घालपाक सिंपल एक बाउल घेवपाचो तितून एक 10 ते 15 मिनटां बुडोवन दवरपाचें इतलें झाड आनी तें काडून घाल की दवरपा सायडीन सिंपल विकाच्यान 2 फावटी केल्या बरो आनी तेणी तुमगे कशी माती बिती स्प्रेड जायना तुमी हे खंय दवरपाक शकता आनी इंडोर प्लांट्स कसले वेगळे आसा तुजी क्वॉलिटी? टॉप क्वालिटी सगळी सुंदर अशें आयोजन नियोजन ते मागीर सांस्कृतिक आसतले ते मागीर खेळाच्या दृष्टिकोनात ते आसतले ते आमच्या हक्का खातीर आशिल्ले कांय मुद्दे ते मुखार घेवन येतले. हे सगळे कार्य हे युवकांक एक वेगळी दिशा दिवपा खातीर एक संघटन म्हणून कार्य करपा खातीर या प्रत्येकाच्या युवकांच्या भितर तांची पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट करपा खातीर त्यांच्या व्यक्तिमत विकासा खातीर आसा. कारण आयज एक जबाबदारी एकटो भुरगो हांगा येता आणि सुंदर अशें निवेदन करता सुंदर अशा कार्यक्रमाची आखणी करता. हे जे संघटन कौशल्य तुमकां मेळटले ते जिवितान भितर तुमकां खूब आदार करतले. हे जे तुमकां आयोजन आसतले या आयोजनाच्या विशयी तुमचे स्वताचो उद्धार जातलो. जेन्ना तुम्ही कलाकार म्हणून ह्या स्टेजीचेर माची घेवन कार्यक्रम करतात तेन्ना त्या कलाकारांतल्यान आपल्या आंगान भितर जे कौशल्य आसा गूण आसा जी निपुणकाय आसा आमचे परफॉर्मन्स आसा हे दाखोवपाची आमकां संद मेळटा. म्हणूनच ह्या समाजाच्या भुरग्यांक वेगळे कसलेच वाईट व्यसन लागचे नाही आणि तिळसांच्या लोकार आम्ही एकठांय करपाचे समाजाक मुखार कसो व्हरपाचो हो दृष्टिकोन आणि आमचो एजेंडा करपाचो आणि त्या एजेंडाचेर चलपाचे ही जी कृती आसा ही समाजाक मुखार घेवन वतली. म्हणूनच आयज आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे जेन्ना सरकार आयले केंद्रान आयले आणि आमच्या गोंयानय भितर आयले त्या वेळार 2003 आमकां हो दर्जो मेळ्ळो. ताचे नंतर 2012 म्हज्या बरोबर आमचे आयचे जे मंत्री आसा ट्रायबल मिनिस्टर त्या वेळारय ते ट्रायबल मिनिस्टर झाले आणि ह्या समाजाच्या उदरगती खातीर ताणें खूब महत्वाची पावलां केली. 24 स्किमी केल्यो की आमच्या तळागाळाक भितर आशिल्ल्या एक शैक्षणिक सुविधा निर्माण जावपाक जाय. तांकां बाकीच्या खेळा मेळाचेर तांकां सुविधा निर्माण जावपाक जाय. प्रत्येक गांवा भितर एक मैदान आसपाक जाय. अशा पद्धतीचे काम तांणी केले. वर्सां करत आयिल्ले आसा आणि त्याच पावलाचेर पावल मारून जे आसा न्ही कांय तरुण उबे जाता आणि हे सगळे उबे करपाचो प्रयत्न करता
आणि त्यामुळे ताचो आनंद निश्चितपणे म्हाका आसा. त्यामुळे सुभाष भाई आणि पबदेकर हांचे सगळ्यांचे आम्ही आभार व्यक्त करूया, कारण एक संधी आमकां सगळ्यांक ताणें उपलब्ध करून दिल्ली आसा. आणि त्यामुळे एक तरुणाची फौज, एक तरुणाची मोठी टीम, महिलांची मोठी टीम, सगळे पंच सरपंच बाकी सगळ्यांची एक मोठी फौज आसा, ह्या सगळ्या कामाक लागले आसा. आणि एक अर्थान अशें म्हणून जावं म्हणजे ग्रामविकासाची एक प्रकारची म्हणजे एक नांदी या सगळ्या कामांतल्यान लागले आसा अशें म्हणल्यार ती जावचें ना. त्यामुळे एक गजाल हांव सातत्यान मानता आनी आमी सगळ्यांनी म्हणजे हांव धरून वता की आयोजन समिती तुमी ती मानता आसतली अशें धरून वता. आदिवासी महोत्सव आयोजन करता आसतना म्हणजे आदिवासी संस्कृतीची कास धरप हो एक विशय हांव सातत्यान म्हणजे म्हज्या आयुश्यांत हांव धरत आसा. आनी म्हाका दिसता ती तुमी ती धरता आनी धरपाक जाय अशें म्हजे आग्रह आसा म्हाजो. आनी जर आमी जर आमच्या जी संस्कृती परंपरा आमचें जें आपलेपण जें आसा, जें बरेपण जें आसा तें जर आमी केन्ना सोडलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजें एक स्वताचें म्हणणं आमी पुस्तकांक वाचताले आनी समजून घेवपाचो प्रयत्न करतालो. ज्या मनशान आपली संस्कृती कास सोडली, ज्या गांवान कास सोडली, ज्या राज्यान सोडली, ज्या देशान सोडली, त्या राज्याचो त्या मनशाचो त्या गांवचो रास म्हणजे शेवट आसा हें लक्षात घेता. आनी त्यामुळे त्या एका ब्रिद्या वाक्या खातीरच की आमचें आसा तें जें आसा ताका घट्ट धरून जें आसा न्ही तें कशें खणखणीत की देशा समोर जगा समोर कशें मांडटले हो एक विचार हांव सातत्यान करतालो. आनी तातूंतल्यानच एक विशय जो आज जो हांव प्रामुख्यान बरेच काय म्हणटा तो विशय म्हणजे तो आज आमची जी परंपरा म्हणजे गांवचें गांवपण म्हणजे गांवांक आशिल्लें मनीसपण, गांवची अशी म्हणजे प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताका आशिल्लें, पयशाक मोल नासलें, मोल आशिल्लें तें मनीसपणाक मोल आशिल्लें. आनी ती परंपरा म्हणजे तीच म्हणजे आमची संस्कृतीची पाळंमुळां ती आमी घट्ट रुजोवपाक जाय आनी त्या तांकां धरूनच आमचो विकास करपाक जाय ही म्हाजी स्वताची धारणा. गेली कितलीशींच वर्सां ह्या आदिवासी भावांचो विकास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान करता म्हणजे कोण खंय जल्माक येता ताका म्हत्व ना, पूण जे कृती आनी कर्म जे आसा म्हत्वाचे आसा. आनी म्हाजे तरेन म्हणत जावं हांव ज्या गांवांतल्यान आयलो, ज्या गांवांतल्यान जो सूत्र हांव धरत आयलो आनी त्या सुत्राच्या आदाराचेरच हांव आज पर्यंत पावलो आसा. म्हणून हांव केन्नाच म्हणजे तो विशय घेवन परत बाबा तातूंतल्यान कशें ताजेर नाविन्य हाडपाक जाय, कशें आमी फुडें वचपाक जाय ह्या दृश्टीन करता आसतना म्हाका दिसता आज जो विशेष करून जो महोत्सव आसा आदिवासी खातीर हे आसा, आदिवासी महोत्सवाचें नांव आसा. पण म्हाका दिसता हो फक्त एक सेलिब्रेशन न्ही. जेन्ना असो महोत्सव जाता जाचो उल्लेख कितल्याच जाणांनी केलेलो आसा तेन्ना एक प्लॅटफॉर्म मेळटा गांवच्या युवांक, आदिवासी युवा कोण आसा तांकां आपलो टॅलंट दाखोवपाक. स्पोर्ट्सान जावं कल्चरल हितून जावं आतां म्हज्या फुडें कितलींच बायलां बसल्या, हे कल्चरल सांस्कृतीक जे प्रोग्राम जाता तितून तांकां कला दाखोवपाक एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. म्हणजे गांवांत एक असो महोत्सव जाता जंय आमी म्हणटा ते हिडन टॅलंट जो आसा, आमच्या भितर टॅलंट जो आसा हो जर भायर काडटलो जाल्यार म्हाका दिसता अशे प्रोग्राम घडोवन हाडचे पडटा. आनी आयज बऱ्यांतलो बरो म्हणजे सेकंड टायम हो महोत्सव आदिवासी महोत्सव सांगे हांगा अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर आनी अध्यक्ष सुहास हांच्यांनी घडोवन हाडला. आनी हे घडयता आसतना म्हाका दिसता सगळे युवा आमकां पळोवपाक मेळटा, उल्लेखूय जाता कित्याक असो व्हडलो महोत्सव ऑर्गनायज करप हे फकाणां आसना. हेज्या फाटल्यान भरपूर कार्य आसता, हेज्या फाटल्यान भरपूर म्हणजे कितले दीस एक दोन दिसान असो प्रोग्राम घडोवंक जायना. एक म्हयनो दोन म्हयनो भर हे सगळे युवा जे आमकां फक्त प्रोग्राम दिसता पूण हेज्या फाटल्यान कोणें कार्य केलें आसा, कोणें मेहनत केल्ली आसा, म्हाका दिसता तांकां हेजो श्रेय वचपाक जाय. आनी असो प्रोग्राम करपाक लागून ते कित्येक म्हाका दिसता म्हयने ह्या फंक्शन बरें जावचें हे घडोवन हाडचें ताका लागून हेजेर काम करीत आसा. प्लॅटफॉर्म बरो मेळ्ळो, युवा कोण आसा तांकां एक आपली कला दाखोवपाक चान्स मेळ्ळो, स्पोर्ट्सान कला दाखोवपाक चान्स मेळ्ळो, आमची महिला वर्ग आसा तांकांय कला दाखोवपाक आपलो चान्स मेळ्ळो. आनी हे सगळ्यांच्या भितर 24, 25 आनी 26 हे 3 दिसाचो जेन्ना फंक्शन जाता म्हाका दिसता तेन्ना सगळे आमच्या बिझी लायफांतल्यान एक थोडो टायम आपल्या फॅमिली वांगडा महोत्सवाक वचपाक लागून आनी तशीच आमची संस्कृती हांव सदांच म्हणटा कल्चर जो आमचो आसा हो सांबाळपाक लागून हे सगळो म्हाका दिसता महोत्सव एक व्हडपणान काम करता. म्हणजे एक महोत्सव करप हेज्या फाटल्यान भरपूर विचार आसता आनी म्हाका दिसता तेच विचारान तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावन बरो सक्सेसफूल महोत्सव हांगा घडोवन हाडलेलो आसा.
नमस्कार. आदिवासी महोत्सव 2.0 हो जो आसा तो वाडे जुने वाडे आसा थंय स्टार्ट जाल्लो आसा आनी गेल्ल्या वर्सा हो महोत्सव आसा तो 2 दिसां जाल्लो, पूण ह्या वर्साक 2026 हो 3 दिसांचो महोत्सव आयोजन केल्लें आसा. आनी आयोजन इतलें बरें जाल्लें आसा की आयोजन प्रायोजन आनी नियोजन जर आसत जाल्यार सगळे प्रोग्राम जे आसा ते बरे जाता. पूण फाटल्या पळयता सगळे जवळ जवळ 34 ही हांगा स्टॉल आसा ती घातली आसा. जे गांवची लोक आसा गांवची महिला आसा तेंचे आपले घरा कितें पळयता ते हांगा दवरले आसा. आमी पळयता कुल्ल्याची किसमूर आसतली, बांगड्याची किसमूर आसतली किंवा बारीक सुंगटाची किसमूर अशी किंवा दोणे आसतले किंवा बाकीच्यो पातोळ्यो सगळे पदार्थ जे आसा तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. हँडलूम घातले आसा तशेंच बाकीचे पदार्थ आसा तेवूय दवरले आसा. आयज रितसर उद्घाटन जे आसा ते आमचे केदार नायक जे आमदार आसा किंवा आमी पळयता PWD मिनिस्टर जो आसा जो रमेश तवडकर आसा हेजे हस्तुके जाल्ले आसा. ह्या टायमार आमचे सांगेचे आमदार समाज कल्याण मंत्री आनी उदकाचे मंत्री जे आसा सुभाष फळदेसाय हेवू आसले. तशेंच बाकीचे सगळे सुवास देकर आनी भरगत अशे माची जी आसली ती भरलेली सरपंच कावन्सिलर चेअरपर्सन आसतले पंच आसतले हेंच्यांनी आनी हांगा आगळे कार्यक्रम जे आसा त्या कार्यक्रमाचे सुद्दां आयोजन हांगा केल्लें आसा. आनी 3 दीस आयज फाल्यां आनी परवां अशे हे कार्यक्रम जे आसा ते वाडेच्या ह्या आदिवासी महोत्सवात तुमकां पळोवपाक मेळटले. इन गुवाहाटी उदय देकर सांगले.